हांव काय करना हांव म्हाज्या फ्रेंडाक रावला हांव पयस रावला ना पूण हांगा सर ITI आहा मरे सर हांव पयस रावला सर थिंगा पयस रावला काय बसतालो फ्रेंडाक हय तुम्ही हांगासर कितें करताली मागीर जाल्यार मेडिकल करूया ना पूण कितें करता तुमी हांगा सर ITI च्या फुडल्यान ओके मेडिकलाक येता तू मेडिकलाक येता आनी आनी हे कितें हे कितें हे कितें हे कितें हांगा सर हे कितें कोणाचे कशें तर हय तो खंय गेलो आमचे टाइम जाय जाल्यार सामान चेक करू शकता सर ना हे कितें ते माझे न्हू ते तू बसलो कोणाचे? कशें हांगासर? हा मेडिसिन टायमिंगाक बोलला टाइम कितें करता हांगा सर सिरप घेवपाक येता सिगरेट मारपाक गेलो सिगरेट मारपाक गेलो आनी हांगा ते कितें तर ते बाटलेन कितें आहा तर सिगरेट मारपाक गेलो पण ते बाटलेन कितें तर सर म्हाका दाखतलो तू फ्रेंडाक रावला हांव फर्स्ट टाइम आयला देवाच्यान हेंका विचारा हेंका वळखना हांव हेंका जाल्यार विचारा हांव वळखना हेंका चल नाका सर उगीत जाल्यार म्हाज्या फ्रेंडाक फोन करता पळय आतां फोन केला आनी आयला ऑफिसर आयल्लो हांव हॉटेलार आयल्लो राव रे हे हांगासर कितें तर हांगासर ओडपाक हांगासर ITI आहा राव रे हांगासर RTI आहा कॉलेज आहा हांगासर हॉस्पिटल आहा आनी हॉस्पिटला कडेन तुमी ओडपाक रावता हांगासर कितें आसा बल्सन सिगरेट आनी काय ना सिगरेट ओडून रावता हांगासर मेडिसिन पयल्या पोती पयला न्हू काय हे कोणाचे हे आमचे न्हू आमचे पहिले 2-3 जण बोललेले आम्ही हे ओळपाक मेडिसिन नमस्कार आमी आसा सद्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक हांगासर एक RTI आसा कॉलेज आसा ह्या कॉलेजी कडेन तुमी पळोवंक शकता हांगासर भुरगे जे आसात हे कशा तरेन हांगासर पिवपाक आनी हांगासर ओडपाक बसता बाय कितें करताले हांगासर तूं हय वॉशरूमान येयलोले ती बाटलीन कितें आहा ती बाटली धाकटी तेतून कितें आहा ती बाटली आहा पळय ती कुशी I don't know that there are people bottle this. बट हांगासर कितें करता ITI कडेन कितें करता तुमी I come for P man. RTI कडेन कितें करता कॉलेजी कडेन तुमी इतलो टायम No, यू डोंट नो बेश्टोच रावला हांगासर तुमी I just came for. मग तू हांगासर कित्याक रावला मग तू मदीं कितें जाता फ्रेमीन साडीक राव मरे मातसो म्हाका तू सांग Don't take me. डोंट टेक दॅट व्हॉट यू आर डुईंग ओवर हियर I am not doing anything. No, you can take anything. मागीर हांगासर कित्याक रावल्यात तुमी I just come for washroom. I said no. कितलो वेळ हांगासर वॉशरूमान तर Just now I came, man. आमी आसा सद्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन हांगासर RTI आसा आनी RTIच्या कुशीक हांगासर तुमी पळोवंक शकता भुरगे जे आसात हांगासर बसतात हांगासर गाडयेचे तांचो सोरो आसा एक बाटली आसा हांगासर कितें करतात कळना सद्या हांगासर रॉबर्ट आनी म्हापसा पुलीस पावलेले आसा आतां तांकां घेवन वयता कित्याक मेन सांगपाचें म्हणजे हांगासर जे म्हापसा गव्हर्मेंट ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट आसा त्याच्या गेटी सामकार म्हणजे कॉलेज हांगासर कॉलेजीचे भुरगीं सुट्टात कॉलेजी भुरगीं सुट्टाना हे भुरगे हांगासर सगळे हांगासर आसता कितें थेट आतां तुमी पळोवंक शकता तांकां म्हापसा पुलिसांनी आतां सद्या धरला हे भुरगे कॉलेजी कडेन कितें करतात हांगासर तें कळना अशे काही स्पॉट्स आसात हांगासर ज्या जाग्याचेर काही हांगासर वायट व्यसन चलता वा हांगासर सोरो पियेलो वयता हे सगळे हांगासर पळोवंक शकता हांगासर सगळे बाटल्यो पडलेल्यो आसा सिगरेटी आसा हांगासर दिसाचे तशें अशें दिसण्याक येता हे वातावरण पळोवन की हांगासर रातच्या टायमारूय हांगासर सगळे बसतात हे पळोवंक शकता तुमी हांगासर बाटल्यो सगळ्यो आनी हे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी हांगासर आसा तेंचे ITI ट्रेनिंग कॉलेज हे ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट ह्याच्या सामकार म्हणजे थेट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक आनी जे ITI आसा त्याच्या सारक्या सामकाराक गेटी फुडल्यान हांगासर अशा तरेन हांगासर भुरगे जे आसा हे दिसाचे व तशें रातच्या टायमार बसलेले आसता सध्या घटनास्थळी पुलीस पावून तांकां सध्या व्हेल्ले आसा हो एक त्यांचो एक अड्डो जावन जाल्लो आसा हांगासर बसपाचो डेली
कितें हय ही वाट हांगासर जी बियरीची बाटली ही त्याने बियर हांगासर तुमकां दिसना का हांगासर त्याने ही बियर दवरल्या तो भुरगो हांगासर येयलोलो आता ह्या जाग्याचेर त्याने कितें लिपोवन बीन दवरला जाल्यार आमकां खबर ना पूण तो हांगासर येयलोलो ही वाट तुम्ही कशा तरेन आहा ती पळोवंक शकता नमस्कार एक अपडेट घेऊन तुमच्या समोर हांव येयलो आसा सध्या आमी आसा म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक जे हांगासर एक इन्स्टिट्यूट आसा आरटीआय आसा त्या आरटीआयच्या सारक्या एक्झॅक्ट फुडल्यान आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक हांगासर दिसा धवळी हांगासर तुमी पळयला की हांगासर कांय भुरगे जे आसा हे हांगासर सोरो पिवंक व दुसरे जे ड्रग्स आसा हे ड्रग्साचें सेवन करपाक थेट हांगासर बसलेले जेन्ना ही गजाल जेन्ना हांगासर म्हापसा पुलिशेक कळली म्हापसा पुलीस हांगासर घटनास्थळी येवन हांगासर सध्या तांकां व्हेल्ले आसा पुराय अपडेट कितें आसा पळय ती आमी जाणून घेवया पूण जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमी पळयलां की थेट आरटीआयच्या फुडल्यान हांगासर गेटी फुडल्यानूच ज्या जाग्या वयल्यान कॉलेजीची भुरगीं येतात वयता शिकपा खातीर त्या फुडल्यानूच हे भुरगे बसून आसतात एक वायट इम्प्रेशन हांगासर अशें पडटा भुरग्यांचेर की हांगासर दिसा धवळी बसल्या आतां दिसाचे जर बसतात हे भुरगे हांगासर अशें पिवपाक आनी ओडपाक ते वायट व्यसन सेवन करपाक तर हे रातचे सुद्दां हांगासर बसता आसतले अत्यंत गरज आसा हांगासर पेट्रोलिंग करपाची आनी आमी थेट फूल एरिया जर पळयली आतां तुमकां आमी दाखयली हे हांगासर पुरा रानवटी आसा रान एरिया आसा आनी हांगासर तो भुरगो एक जो आसा हो हांगासर येयलोलो आतां हांगासर येवन त्याने कितें लिपयला बीन जाल्यार आमकां कांय खबर ना हेची पूण आमी एक हांगासर रावंड मारला आनी हे तुमकां दाखयला की कशा तरेन हांगासर ही एरिया आसा पळय ती पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते हांगर जाणून घेवपाचो आमी प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी जे भुरगे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या फुडल्यान व हांगासर जे आरटीआय आसा त्या आरटीआयच्या फुडल्यान बसलेले त्याच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान म्हापसा पुलिसांनी ह्या हेतून एक बरें काम केल्लें आसा बरी पेट्रोलिंग तेंच्यांनी केल्ली आसा हांगासर आनी तांकां सद्या व्हेल्ले आसा आतां तेंचेर पुराय चवकशी करतले की ते भुरगे एक्झॅक्ट कोण आनी कितें पूण तुमी पळयला हांगासर की कशा तरेन ते भुरगे बसले ती बाटली तुमी पळयला की ती बाटली थंय आसली हांगासर पळोवंक शकता सगळे सिगरेट्स पॅकेट सिगरेटी पडलेले आसा हेचेरूच कळटा की हांगासर वातावरण कशा तरेन आसता पळय ते दिसाचे आनी रातचे आनी मेन म्हणजे तुमकां सांगपाचें हे थेट जे चल्लां पळय ते सारकें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाच्या कुशीक चल्लेले आसा ओपनली हांगासर भुरगे बसतात आरटीआय कडेन कंटिन्यू बसता हांगासर भाऊ भुरगे ना पण भुरगे कंटिन्यू आसता हांगासर आसता कितें करतात हांगासर बसून हा पियेतात आनी बाकीचे आनी कितें आसता पूण सदांच आसता आसता दिसाचे आसता रातचे
रातचे असता काय खबर ना म्हाका हां पूण दिसाचे दिसाचे बसतात ते पयले दिसाचे बसता हांगासर पिवपाक अच्छा आता हांगासर एक भाऊ आसा त्याने सांगलो की हे दिसाचे भुरगे हांगासर सदांच आसता म्हणून बसपाक कित्याक अशा तरेन जर हे भुरगे हांगासर बसोंक लागले अशें वायट सेवन करपाक जाल्यार हो बॅड इम्प्रेशन हांगासरले जे स्टुडंट जे येतात पळय शिकपाक हांगासर तेंचेर हो परिणाम जाता मागीर